प्रेस बी टू लॉर्ड जीसस क्राइस्ट. बरं तो सोम्या आणि एक सोम्यानं दिलं होतो वेळ सोम्या सोय आम्ही ऐकूया. द्वितीनियम 4:2 अशें म्हणटा. डिट्रॉनॉमी 4:2. जें कितें हांव तुमकां फरमायतां तें तुमी ताका कांय सडीत मेळयनासतना वा कांय उणें करिनासतना पाळोवंक जाय. कालें करूंक जाय, कांय सडीत मेळूंक ना, कांय उणें करनासतना तें कालें करूंक जाय, पाळोवंक जाय. तें पाळचें मोगाचें न्हू. आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या आदेशा प्रमाणें जशें हांवें तुमकां फरमायलां तशें तुमी चलोवंक जाय. हें मोयचें म्हणटा. जें कितें हांवें सांगलां त्या प्रकार तुमी चलोवंक जाय. कित्याक तें सर्वेस्पराचें उतार मोगाचें न्हू. केवल आमी तें आयकुनचें मात न्हय, आयकून जाल्या उपरांत त्या प्रकार पाळोवंक आसा. आनी तांतलें कांयच सडीत मेळोवंक जावं दी, तांतलें सडीत काडूंक जावं दी, या आमकां जाय जाल्यार बरी तें सांगूंक जावं दी, तें ना. कित्याक तें जावन आसा. कित्याक थोडे फावटी मिनिंगा खातीर म्हळ्यार सांगूंक हें आसतना पूण कंप्लीट मिनींग चेंज करचें बरी, या समजूनचें बरी. थोडे फावटी उदाहरण या वापर संगीत पूण तें कंप्लीट चेंज करूंक जावं दी, या ताचें मिनींग तें काडचें बरें जावं दी. आमी सांगूंक ना. कित्याक उगडापणाच्या पुस्तकांत परत तशें सांगता जुवांव रेवल्युशन 22:18-19 उगडापणाचें जुवांवचें उगडापण अध्याय 22 22:18-19. आनी आतां ह्या पुस्तकांतलीं प्रवाद उतरां आयकतल्या हर एकल्याक हांव सत्राय सांगतां. हर एकल्याक कोणें आमी प्रवाद पुस्तक आतां वाचून तसो कित्याक ताचें तें आसलें उर्ब आमचें तें वाडल्या मोगाचें न्हू. हर एकल्यान आमी तें पुस्तकांतलें वाचता. हर एकल्याक हांव सत्राय सांगतां. कित्याक म्हळ्यार आयकल्या उपरांत आमी आणकी चड उत्तेजीत जावन तें उलोवचें जावं, तें हांसूंक नजो मोगाचें न्हू. कितें म्हणटा सांगता, कोणीय ह्या उतरांक सडीत उतरां मेळयत जाल्यार देव तांचेर ह्या पुस्तकांत वर्णिल्लीं कर्गां धाडटलो म्हणटा. पुस्तकांत वर्णिल्लीं कर्गां धाडटा म्हणटा. आमी हें पुस्तक वाचता कित्याक? आमी हें पुस्तक वाचता सोम्या सवय आमी एक दीस आसूंक जाय. सोम्या सवय एक दीस रावूंक जाय. कित्याक तो संतोश उल्हास ह्या संवसारांत आशिल्ल्या त्या खोट्यापणा जिवोवचे परस त्या सगळ्या संवसारांत सर्वेस्परा समोर जेजू समोर रावूंक जाय. आतांचे सवय आमी जिवंक जाय म्हणून. तर हेरांक आमी तातूंत हाडूंक आसा. त्याच्या बदलाक आमी ते वांकडी वाट शिकूंक न्हय. कोणीय ह्या पुस्तकांत आत्मो तशें म्हणटा, कोणीय ह्या पळय प्रवाद पुस्तकांतलीं खंयचींय उतरां सोडल्यार काडूंक ना. काड सोडल्यार देव ताच्या ह्या पुस्तकांत वर्णिल्ल्या जिविताच्या रुखांत आनी पवित्र शहरांत भागीदारपण काडून सोडटलो. देव ताचें ह्या पुस्तकांत देवाचें हें पुस्तक म्हणटा. हें पुस्तक कोणी मनशाचें न्हय. हें पुस्तक म्हणटा देवाचें पुस्तक. तें देवाच्या पुस्तकांतलें आत घालूंक आमकां कितलें एक आमी हें जाय मोगाचें न्हू. तें बदलूंक जाय जाल्यार जायत्या ट्रान्सलेट करतना कांय चेंज जालां आसूं पुरो. तें दुसरें गुत्त आसून खडीत आसून आमी तें तर बदलीत हांव या बदलूंक आमी प्रयत्न करता. बदलून सांगता हांव तर मोगाचें न्हू. ताचे वयर जायतीं कर्गां येतात. कितें म्हणटा जिविताच्या रुखांत आनी पवित्र शहरांत भागीदार काण सोडटा. म्हाका सारकी वचूंक वचना. आनी जिविताच्या हातूंत फळ म्हणटा आसतना जिविताच्या रुखाचें फळ म्हळ्यार जीवन सस्तक जिवीत आसचें ना. सोम्या सवय आसचें ना. सोमी जेजू क्रिस्ताक सांगता मात्र सस्तक जिवीत मोगाचें न्हू. कित्याक हें कांय मनशान बरयलें न्हय, मनशा खातीर न्हय. आनी आमकां एक जर तर वावर ह्या पुस्तकांत वाचूंक आनी ते हेरांक सांगूंक मेळटा तर त्या संवसारांत मेळिल्ल्या खंयच्याय त्या कामां परस खंय प्रायम मिनिस्टर जावं दी, तें केवळ थोड्याच दिसांक थोड्याच वर्सांक आसतलें. सड्ड म्हळ्यार 30 वर्सां 40 वर्सां ते प्रायम मिनिस्टर जावन ह्या खंयच्या व्हडल्या हुद्द्यार आसतले. पूण हें मोगाचें न्हू. हांगा केल्लें परत सस्तनाक बाळचें तसलें तें काम जावन आसा. तें ताचें फळ मेळटा म्हणटा. तर हांगा तर आमी केल्ल्याक व्हडली सॅलरी मेळटा तर थंय मेळचें कितलें वर्त्याक आसूं पुरो. आमी संवसारांतलें पळयता मोगाचें न्हू. ताचें कितें वर्तें आसूं पुरो. आमी ह्या रितीन कित्याक आमी सांगूंक या त्या हातून जितलें हें जाता आमकां बऱ्यांतलें बरें मेळना मोगाचें न्हू. हें उत्तेजीत जायचें जाल्यार त्या जाग्यार आमकां आमी खंय सभेक येतना त्या हातून आमकां उतरांची ती मोल कितें म्हळ्यार आमकां कळीत केलां. आज आमी तें उतर आमी जोडटा आसतना ती सभेंत जर तर आमकां तें चुकून मेळटा तर आमकां थंय रावूंक जायना मोगाचें. कित्याक आमी त्या सोम्या तें जिवीत जावचे खातीर आमी आयिल्ले हांव. हें उतर आमी तर आयकूंक आज आमी तर मुखार आयले तें खंयचें मनशां थंय रावचे खातीर न्हय, सोम्या थंय रावचें म्हणल्या खातीर आमी आयिल्ले वैगी न्हय मोगाचें न्हू. खंडीत जावन सभेन बऱ्यांतलें बरें मेळ्ळां मोगाचें न्हू. त्या खातीर आमी आज ह्या रितीन बिल्ट अप जाल्या. ह्या कारण म्हणटा आमी वाडून आयले हांव.
त्या उतरांच्या सत्तेनं आमी वाडून येता. हर एकल्या थंय आसा, भितर आसा. पवित्र पुस्तक आमच्या भितर आसा. जेजू तर आमच्या भितर आसा. जेजूची थंय आसली ती हर एक उतरां ह्या संवसारांत आसली. आमी ह्या बुकांत आसली ती उतरां आमच्या भितर आसा. संवसारांतली उतरां न्हय ती. सर्गींतल्यान आयिल्ली उतरां आमच्या भितर आसा. ती आमची भितरली आमी काण दिवची मात्र. आमी उलयता आसतना ती काण भायर घालची मात्र. कित्याक जेजू आमच्या भितर आसा म्हणटा हर एक उतर आमच्या भितर आसा. सगळो पवित्र पुस्तक आमच्या भितर आसा. तो आमी काण घालचो म्हणटा. एकलो मनीस म्हणटा आमच्या भितर आमी इंजिनियरींग करता या डॉक्टरी करता ते आमकां भायर तावन भितर घालची न्ही जणवाय. आमच्या भितर आसा ती काण दाखोवची भायर मात्र. त्या वेळार आमी एकलो डॉक्टर जाता, एकलो इंजिनियर जाता, एकलो काल तो जाता. ती ते कितें ते टॅलंट या कितें आसा तें आमच्या भितर आसा. हर एकल्या कितें जाणा कितें देवान तें दवरलां भितर तें भायर काडचें मात्र. वयसो आनी हें उतरां तर कितलें वर्ता दिता सो बरो सोम्याक जावं महिमा खंडी जावं कित्याक मुगाचें न्हू इतलीं वर्ती उतरां कित्याक देव आसा म्हणल्यार कित्याक चेंज करूंक या बदलूंक कशी व्हरना म्हणल्यार देव बदलना. देवान जर तर पयलें सांगलें कितल्याक 1000 वर्सां वयलें थोड्यांची देवान 1000 वर्सां पयलें सांगलें देखून आतां तशें आसचें देखून आमी बदलया. बदलूंक चान्स ना कित्याक देव बदलनातलो देव म्हणटा. मलाकीच्या पुस्तकांत वय मोगाचें नांव मलाकीच्या पुस्तकांत देव बदलनातलो देव म्हणटा देखून ताचें थंय बदलावण ना म्हणटा. मलाकी 3:6 तिनांत 6 अशें म्हणटा. हांव सर्वेस्पर बदलना देखून जाकोबाच्या भुरग्यानो तुमचो नाश जावंक ना. जर तर देव बदललो तर आज आमचो हें बदलीत आसतना आमी या ते उतार दुसऱ्या रितीन सांगता आसतना आमच्या फायद्या खातीर या आमकां आमी सुकोवन सांगल्याक कांय आसना पूण गळीत जावन आमी जर तर सांगता तर आमचो हेजो नाश जाता आसलो देव बदलना जाल्यार मोगाचें आज ताणें ताचें तें कशें उज्जेच्या ताचे वयर परत उजो धाडलो गे ती कशें हें जालें गे तशें जावंक ना मोगाचें न्हू. वर्त्यांतलें वर्तें काम्य जर तर त्या उतरांत सगळो संवसार रचला तर हर एका मनशाक परिवर्तन करता तसलें उतार जावन आसा मोगाचें न्हू. हें उतार आमी बदलिता तर तें परिवर्तन या चेंजीस कशें येवंक शकतलें देखून हातून म्हणटा देव बदलना मात्र न्हय जेजूय बदलना. इब्रू चॅप्टर 13:8 इब्राहिम बरयल्लें पत्र अध्याय 13 तातूंत 8 अशें म्हणटा. इब्राहिम बरयल्लें पत्र अध्याय 13 इब्रू चॅप्टर 8:13 काले म्हणटा पळय इब्रू 8:13 इब्राहिम बरयल्लें पत्र अध्याय 8 13:8 सॉरी 13:8 अशें म्हणटा. 13:8 जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदां तसो. काल म्हळ्यार हांगा काल जल्मल्ल्या वेळार न्ही ताचे वनी पयलें तो संवसारांत आयिल्ल्या तावन संवसार जावचे वनी पयलें तावन तें आसा म्हणटा. त्या वेळार तावन आतांय आनी सदां काल जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदां तसो. आमेन. तसो देखून तो बदलना. कितें ताणें काल सांगलां पयलें सांगलां या आज सांगलां या फाल्यां सांगता तें पयलें देखून बदलना. देखून ताचीं उतरां बदलूंक साध्य नात मोगाचें न्हू. देखून जेजू आनी एका कडेन अशें सांगता मॅथ्यू 5:18-19 कालें म्हणटा बारी बरें उतर सांगता. माथेवान बरयल्लें शुभ वार्ता अध्याय 8:5 तातूंत 18 आनी 18-19 सतस हांव तुमकां सांगता आकाश आनी भुमी सरा पर्यंत घडचें आसा तें घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतलें एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वचना. पळया सतस हांव तुमकां सांगता आकाश आनी भुमी सरासर म्हळ्यार भुमी सरतली त्या जाल्यार ताचें उतर आसचें ना. पर्यंत भुमी सरा पर्यंत घडचें आसा तें घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतलें एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वचना म्हणटा. अक्षर सोड तिबो डॉट आतां पळया अशें सांगता कशें जेजूचो साकू तांदे सात तर एक डॉट आसा जाल्यार खाल जाता. नाकू तांदे जाता. नाकू तांदे न्ही तो साकू तांदे देखून एक डॉट मोगाचें एका डॉटाक इम्पोर्टंट आसा. खंय पुलीस स्टॉप घालचे ताच्या बद्दल पुलीस स्टॉप काडल्यार त्या उतरां त्या आन्सो एंत वेगळो जाता. देखून आनीक आमी शिकून जाता तितलें ल्हान तुमकां कळीत करा कितें म्हळ्यार आयकूंक आनी समजूंक सुलाभ जाता मोगाचें. व्हडले आयकून सगळो दीस बरो आयकून कांय फायदो ना. इल्लेशें आयकलां आमी तें पळटावन तर पाळोवंक सांगता. हांगा पयलीं आमी डिटोनॉमी पाळोवंक सांगता.
मनीस तितलो काले उडास धरचे तसो न्हय. थोडी उतरां मोगाच्यान ते तुमी आयकून एका पावंडांतल्यान आनी एका पावंडाक येता आसतना ते संपूर्ण तरान आमी समज जाता देखून तिबो पुसून वेसोना देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतले अति ल्हान नियम मोडटा वा ते मोडोंक हेरांक शिकयता तसल्यांक सर्गींच्या राजांत निमाण म्हणून लेखतले. पूण जो कोण नियम पाळटा आनी हेरांक पाळोवंक शिकयता ताका सर्गींच्या राजांत व्हरतो म्हूण लेखतले. आमकां सर्गींच्या राजांत वसूंक आसा आसूं पुरो बरें तर आमी केलां तर आनी सांगलां तर आनी तर शिकयलां तर बरें म्हळ्यार सुवार्ता ती आसा बरी. ती आमी हेरांक कशी आसा तशी कित्याक फाल्यां देव येता आसतना आमची झडती करिना जावं मोगाचें कित्याक आमी कांयच न्ही धूळ आनी माती मनीस म्हणलो धूळ आनी माती थोड्याच दिसांचो धड्याक घालचो तरी त्या रितीन आमी व्हरत्या रितीन आयकत आसतना एक प्रोबाच्या पुस्तकांत 14:23 काल्या म्हणटा पळया प्रोब हर एक वावरांत फळ मेळटा केवळ उलोवणें दळडीरपणाक पावयता. जर तर आमी उलयता आसतना सुकून पडलां ते दळडीरपणाक सुकून पडलें म्हणटा आसतना कळीत आसून सुकून पडलां तर मोगाचें तें दळडीरपणाक पावयता म्हणटा. पूण सोम्याची उतरां वर्ती आनी खरी कोणाय विरोध या कोणाय ते न्ही सोम्याची खरी सुवार्ता कळी जावचे खातीर वय सोम्यान दिल्लो तो वावर करता आसतना वर्त्यांतलें वर्तें भाग म्हजें आनी तुजें भोगाच्या भाव आनी भयणी सुकून पडलें आसूं पूण कित्याक आमी धूळ आनी माती परत तें सस्नीक दायज आमी वगडावचें ना. ह्या संवसाराचें खातें कितें जोडलां ह्या जोडतां कितें कांयच न्हय. तें शुन्य जावन आसा. सोम्या तें आसा तर तें उतार सत जाता खंडीत आनी तें जातलेंच. हर एकल्याक थंय तो आशिर्वाद हाडूं दी. हर एकल्याक कितें परिवर्तन करता हर एकल्याक तें परिवर्तन हाडूं दी. सोम्याच्या महिमे खातीर एकवटान खंयच्या रितीन आमी एका रितीन सेवा करता तर हर एकली सोम्याचो अंग सोम्याचें काम आमी करूंक जाय. खऱ्या रितीन वर्त्या रितीन करूंक जाय. सोम्याची महिमा आमी कशेंय जिवं कशेंय आसूं व्हडल्यापणान या ल्हानपणान सोम्याची महिमा जावंक जाय म्हणटा. तर हर एका गणितांनी हर एका कला हर एका उतरांनी सोम्याची महिमा जावं दी. हर एकल्यांक सोमी आशिर्वाद करूं दी कितें तोच एकलो आमकां आशिर्वादांनी भरतलो ताच्या मोगान भरतलो. ताचे थंय रावया हेरांक ताची उतरां कळीत करया ताचे थंय रावंक एकवटान एकामेकाक हात दिवन चलया. त्या दाळा मात्र सोम्याच्या राजांत व्हरतें भाग आनी सोम्याच्या राजांत व्हरतो संतोश सर्वांकी जावं. सोम्या जेजू क्रिस्ताक आनी बापाक सर्व्याच्या नांवान जावं महिमा. Praise be to Lord Jesus Christ. Amen.